Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Nursery, नंतर मागीर थर्ड, नंतर मागीर सिक्स्थ आनी नायन्थ अशे चार स्टेजीचेर 2021-22 सुरू जातले. आमी ऑफकोर्स आतां सद्याक आमी जे पळयतात, कमिटी काडल्यात ती आनी कमिटीचे वेगळी मागीर सब कमिटी जाल्ले आसात. तातूंत भितर मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय खंय जाय पडटलें किंवा कशें अरेंजमेंट करतले आमी, आंगणवाडी आनीक प्रायमरी स्कूल हाजी सांगड कशी जातली, म्हणजे बांदावळ कशी जातली, ह्या संबंदीचो अभ्यास जो आसा पळय कमिटी करता आनी म्हजे हिसपान सादारणशें मुखारले 3-4 म्हयन्या भितर पिक्चर क्लियर जातलें. उदाहरणार्थ, जवळ जवळ 50 ठिकाणी अशें आसा की त्या कॅम्पसा भितर right from nursery up to 12th अशे जवळ जवळ 50 कॅम्पस आसात. थंय बॉदरेशन कांय ना. हें सेन्सिटायज जावपा जाय. कित्याक लागून काही ठिकाणी मॅनेजमेंटान स्वताचे काही खर्च करून रूम्स वगैरे बांदचे पडटले, कमी बांदचे पडटले, भुरग्यांक अकोमोडेट करता with the help of this institute आनी that institute. अशी कितली आसात काय म्हणटा इन्स्टिट्यूशन? अशी सादारणशी म्हणजे हिसपान 60-70 सुमार आसा. ते हाय सेकंडरी अबाउट 60. केव्हा पर्यंत तयार होईल रिपोर्ट? खंयच्यान येवच्यान जें शिफ्टींग जावपाचें वगैरे कांय आसचें ना. ना, ती इस्कॉलांतली मागीर ती हिंगा वयताली ना, धेंपो हाय सेकंडरी. हय. तेंकोण प्रायमरी स्टार्टींग ना. तेंचे ना. हा, मागीर तेंचें कितें जातलें? That's what we are going to work out. कितें करचें पडटलें मागीर की ही चार इस्कॉलां, हे चार इस्कॉलां भुरगीं ह्या हायर सेकंडरी वचपाची. हां, भाजी मार्केट चाललंय आनी फक्त शाळा ज्या जाग्यार म्हणजे प्रगतीचें खरें जें मानबिंदू म्हणटात पळय न्ही, तें एज्युकेशन, हय की ना? आनी तेच आमी नाका अशें म्हणटात. म्हाका तें तातूंत लॉजीक कांय कळना. केस दिसाक एक केस जावप म्हणजे कोरोना आमच्या गांवांत खूब आसा अशें म्हणपाचें ना न्ही. एकच केस.